आनी आज हांगासर हे परिशदेक उपस्थित आशिल्ले आदिवासी समन्वय मंच भारत हांचे आमचे कन्व्हिनर आनी व्हड एडवायजर सर अशोक चौधरीजी आमच्या बरोबर आसा हांगासर. त्याच बरोबर हांगासर कॉर्डिनेटर उत्पल भाई आसा, आमचे रामकृष्ण जल्मी आसा हांगासर, आमच्या गाकुवेचे बाब रविंद्र वेळीप एडवायजर आनी त्याच बरोबर बाय शेजल. तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां एक धन्यवाद दिता की तुमी हांगासर हे पत्रकार परिशदेक उपस्थित रावल्या बद्दल. आयज आमच्या गोंयच्या आदिवासीच्या जिवनांतले एक व्हडले जी घडणूक हांगासर जावपाची आसा 12 आनी 13 तारखेर. 13 तारीख जो आसा सबंद जगभर 13 सप्टेंबर हो आदिवासीचो अधिकार दीस म्हणून मनयता आनी त्याच बरोबर आमच्या भारतान गेली 10 वर्सां त्या दिसाच्या निमित्तान आमी नॅशनल कॉन्फरन्स जी आसा ती आयोजीत करता. हेज्यान पयलीं आमच्या ही जी समन्वय समिती जी आसा भारतांची हांच्यांनी 9 अधिवेशनां वेगवेगळ्या स्टेटींनी घडयल्लीं आसा आनी हें 10वें जें अधिवेशन जें आसा तें हांगासर मनोहर भाई पर्रीकर हांच्या नांवान जो स्टेडियम जो आसा थंयसर हें जावपाचें आसा. हांव त्याच खातीर म्हटलें की एक आमच्या आदिवासीच्या जिवनांतली एक ही ऐतिहासीक घटना आसा, कारण अशे तरेची अधिवेशनां आयज पर्यंत ह्या गोंयांत येदे व्हडली जावंक ना. सगळ्या राज्यांचे आमचे आदिवासी जे बांधव आसात आनी जास्त करून शिकले सवरलेले जे आसा ते ह्या अधिवेशनाक उपस्थित लायतले. त्याच बरोबर आमचे गोंयच्यो ज्यो विविध ज्यो संघटना आसा, आमचे गोंयचे आदिवासी बंधू जे आसा ते ह्या अधिवेशनाक उपस्थिती लायतले. जवळ जवळ आमच्या अदमासा प्रमाणे आनी तांचे ज्यांनी काडला त्या प्रमाणे आमी नोंद केला त्या प्रमाणे जवळ 2.5 ते 3 हजार जे लोक जे आसा गोंया भायल्यान आयच्यान येवपाक सुरवात जाली, ते गोंयांत येता. एक प्रकारची ओढ जी आसा आनी त्याच बरोबर आमचे मदली जी एकात्मता जी आसा सबंद भारतभर हेचें एक सिंबॉलीक अशें जें पळय दर्शन जें आसा तातूंत विंगड विंगड अशे जे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतले. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार सगळ्यांत म्हत्वाचें हें जें 12 तारखेर जें प्लॅटफॉर्म जें आसतलें आमचें 12 तारखेर, कारण 13 तारखेर आमचो अधिकार दीस, 12 तारखेर संपूर्ण राज्यांतले ते ते प्रतिनिधी येतले. आनी आयज आमी जशे गोंयान बॉब मारता की आमच्या हक्कांची हेची सगळी कितें जाला तुडवणूक चल्ला आनी कितें चल्लां कळ्ळें न्ही, अशे तरेचे हे सगळे जे आमचे जे हे येतले आतां प्रतिनिधी कशे येतले हांगासर, हे सगळे हांगासर आपल्या आपल्या राज्यांची ही देवाण घेवाण जी आसा ती हांगासर ह्या हेतूनच्यान करपाचें आसा. व्हडली तयारी जाल्लेली आसा आमची. आमी आमच्या कुवती प्रमाणे म्हणजे शेंदरी पळोवन पांय सोडपाचें म्हणटा, म्हणजे जाय जाल्यार जर तर जमतालें जाल्यार आनिकूय लोक आमी कितें करूंक शकताले, हाडपाक शकताले भायल्या स्टेटींच्यान. आनी तुमी जाणा सगळ्यांत व्हडली गोंयान हें जर आसा जर जायत एकोमोडेशन. एकोमोडेशन जर तर तुका जर हें जर करपाक शकना आमी, जर तेंचे हें करूंक शकना जर जायत जाल्यार आमी जास्त आमच्या सोयऱ्यांक आपोवपाक शकना. सो हो म्हज्या हितून हांव एक आव्हान करता आमच्या एका हांगासरल्या एसटी बांधवांक, बाबानो तुमी सगळे येयात ह्या हेका. आं, कसल्याय मदले आमच्या मदले जे कितें हे जे आसा डिफरन्स आसा, हें आसा, ते सगळे बाजूक दवरून आमी आमचे सगळे जे भाव जे आसा बाकीच्या राज्यांनी, आमी हांगासर गावडा पूण तांकां वेगळ्या त्या स्टेटींनी वेगळ्या नांवान वळखता, पूण आमची जी संस्कृती जी आसा सगळ्यांची एक आसा. सो एक आमी उलो मारतना सगळ्यांक सगळ्यांक की तुमी येवन हांगासर आमच्या विचारांची देवाण घेवाण, तुमची सुख दुख्खां तुमच्या बरोबरच्या भावा भयणांक तुमी शेअर करची म्हणून. तो ये सब चीज़ें सोच के हम लोगों ने धीरे धीरे करके मिलने का शुरू किया और शुरू में हम लोग वेस्टर्न इंडिया में मिलने का शुरू किया 1992 से और फिर हम लोग धीरे धीरे करके अभी देश के 22-23 राज्य में अभी लोग हम लोग फैले हुए हैं, जहाँ ज़्यादातर आदिवासी लोग रहते हैं. तो आज ये 15 से फिर हमने अलग अलग जगह पर, यहाँ हमने लिखा भी है, पहले दिल्ली में हम लोगों ने कन्वेंशन किया, राष्ट्रपति जी को भी मिले हम लोग और हमारी बातें उनके सामने रखें. ऐसा करते हम अलग अलग राज्यों में अलग अलग जगह पर कन्वेंशंस करते गए और ये 10वां कन्वेंशन है और हमें खुशी है कि गोवा में और गोवा के लिए लोगों को आकर्षण भी है, इसलिए देश में काफ़ी इलाकों से लोग आ रहे हैं. तो हमारे लिए वो अच्छा भी है और हमारे यहाँ के साथी है, उन लोगों के लिए थोड़ा चुनौती भी है उन लोगों की व्यवस्था करने की. फिर भी आप लोग आ जाए तो हम लोग आपको welcome करते हैं. और 2 दिन का जो हमारा प्रोग्राम होगा, वो पहला 12 तारीख का जो प्रोग्राम है, वो थोड़ा चिंतन मंथन रहेगा, ब्रेन स्टॉर्मिंग टाइप का कार्यक्रम रहेगा, थोड़ा कल्चरल प्रोग्राम्स भी रहेंगे और अलग अलग सेक्शंस को हम लोग इन्वॉल्व कर रहे हैं. तो थोड़े बच्चे भी आएंगे, थोड़े यूथ्स भी आएंगे, महिलाएं भी आएंगी. फिर कल्चरल टीम्स अलग अलग जगह से आएगी, क्योंकि उसको भी टिकाना है. तो वो तो मुख्य, क्योंकि हमारा आधार ही वो है. बेसिकली कल्चर हम लोगों को इंसान बनाता है, कला हम लोगों को इंसान, आर्ट, कल्चर, ये सब चीज़ें हैं, वो हमको इंसान बनाती हैं. अदरवाइज़ पशु और हम लोगों में कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है. दूसरा, हम लोगों के पास चॉइस होती है, हम लोग सोच सकते हैं. तो पशु और इंसान में ये दो ही चीज़ है. We can create something new and we have choice. हमको मरने का भी चॉइस है और जिंदा रहने की भी चॉइस है. तो ये जो है, तो ये हम जितने जल्दी समझ जाए, इतने इसमें समझ जाए और सुलझ जाए, ऐसा करके ये प्रयास चल रहा है. तो इसमें धीरे धीरे करके हम सब सेक्शंस को इनवाइट कर करते हैं, पॉलिटिशियन हो या बड़े बिजनेसमैन भी क्यों ना हो, लेकिन अलग अलग sections of the society, economic, social, cultural, जो भी कुछ लीडर्स हैं, उन लोगों को हम इनवाइट करते हैं. तो इस सम्मेलन में भी हम लोगों ने हमारे कई गेस्ट आएंगे, लेकिन हम स्पेशल इनविटेशन नहीं देते हैं. ये ओपन रहता है कि भाई आपको ये हो रहा है तो आपको. तो मोटी मोटी ये बात हम लोग और दूसरे दिन जो हमारी बात रहेगी, वो थोड़ा ज़्यादा ब्रॉड, क्योंकि पहले दिन में हम लोग हमारे जो अलग अलग स्टेट्स और हमने जोन बनाए हैं पांच, तो वो जोनल डिस्कशन करके जो भी कुछ इश्यूज बाहर आएंगे, उसके बारे में हम लोग चिंतन करके दूसरे दिन हम लोग we will present समाज के सामने और हमारे जो भी कुछ नेतृत्व आएगा उनके सामने हम लोग वो पेश करेंगे और हम लोग चर्चा करेंगे उस पर। उन लोगों को समाधान के बारे में पूछेंगे कि which are the alternatives, आप लोग भी हम लोगों को सुझाव। और फिर आखिर में हम लोग सोच रहे हैं कि एक गोवा डिक्लेरेशन हो, हमारा एक घोषणा यहाँ से गोवा से हो, क्योंकि 10 साल से जो हम प्रोसेस चला रहे हैं इसमें ज़्यादा कुछ हमने घोषणा जैसा नहीं किया है कि हम लोग एक कॉन्सेंसस बिल्ड कर रहे थे। तो इसमें काफ़ी हद तक अब हम लोग आगे बढ़े हैं और अभी काफ़ी लोग दुनिया भर के और सब देश के भी सेंसिटिव हुए हैं इस बारे में कि हम लोगों को प्रकृति को संभालना है और आदिवासी लोग भी प्रकृति के भाग है, they are they themselves are nature, तो उनको संभालना है। ऐसा काफ़ी एक अच्छा बना है माहौल। तो गोवा एक हम देश को और दुनिया को भी एक नई दिशा देगा, ऐसा हमारी आशा है। और इसमें आप लोगों का सहयोग चाहिए, क्योंकि मीडिया का ये बड़ा काम है जागृति करने का। तो हम लोग तो बहुत लिमिटेड काम कर सकते हैं, सब जगह नहीं जा सकते हैं। आप लोग बहुत पहुंच है आप लोगों की, तो आप लोग तो दूर दूर तक जा सकते हैं। तो across the this is apolitical, ये रिलीजन तो नहीं कहूँगा, हमको तो लगता है कि यही सच्चा रिलीजन है लेकिन हमारे जो दिन ब दिन के जो व्यवहार है उससे थोड़ा ऊपर उठ के हम लोग ये काम करें, ऐसा एक अभियान ये है। और इसमें जुड़ने का आप सबको निमंत्रण है। आपने मुझसे सुना, मैंने थोड़ा लंबा ही बोल दिया, लेकिन आप लोगों का धन्यवाद। फेडरेशन जें आसा जेका आख्खे गोंयांत आमची पयली आदिवासीची संघटना म्हणून वळखता, गाकुवेत ते आनी आमी एका समन्वयान आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडटा, हेचे आमकां खूब गर्व आसा। और हर कारण जगह हम जो लोकल हमारे होस्ट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, तो यहाँ दाकुवेद हमारा लोकल होस्ट ऑर्गेनाइजेशन, और वैसे भी मिलते रहे हम लोग। कारण गेल्या वर्सा आमी हें सगळें पळयल्लें आसा, तेंचें आयोजन पळयल्लें आसा आनी कशे तरेन वेवस्थीत सारकें शांतपणान सगळें कशें चल्लेलें आसता कळ्ळें न्ही। हेचें आमी हें घेवन उदाहरण घेवन आमकां दिसलें, हांव रविंद्र आशिल्लो, की हांगासर गोंयान हें अधिवेशन जावपाक जाय, कारण खुबश्या गोश्टीच्या बद्दल आमी अज्ञानी आसा। जगाचेर कितें चल्लेलें आसा अथवा खुद्द आमच्या भारतान कितें चल्लेलें आसा हें आमकां खूब जाणांक खबर ना। प्रोग्राम मातशें सांगा। आं, प्रोग्रामाचें इन्विटेशन तुमकां दिता। कोण येत, कितले येवपाचे तुमचे? आमी आमकां ओपन आसा। हय, सगळें कितल्यांक? टायम आनी वेन्यू मातसो ना, मेन स्पीकर बी केन्ना आसतलो तुमगेले? सो कितें जाता, 12 तारखेक सो 12 तारखेक बेसिकली आमचो इंटलेक्चुअल प्रोग्राम आसतलो, ब्रेन स्टॉर्मिंग। हो प्रोग्राम सगळ्यांक ओपन आसा। कितल्यांक? सगळें सकाळचे 9 साकून सुरू जातलो। इन्विटेशन तुमकां हांव शेअर करता कॉपीज। 13 तारखेर सकाळचे 9 वरांचेर लोहिया मैदान ते वेन्यू साकून एक कल्चरल रॅली आसतली एक वराची। तेजे उपरांत मागीर तो सेकंड डेयाचो मेन प्रोग्राम सुरू जातलो। सो असो 2 दिसाचो प्रोग्राम आसा आनी तेजी इन्विटेशनाची कॉपी तुमकां हांव शेअर करता, प्रोग्राम बरयल्लो आसा तेजेर। गोवा सेंट्रीक कितें आसतलें तुमचें, since it is organise international tribal? So Goa आमी सेंट्रीक रायट्सांचेर उलयता हिंगा। सो गोवा सेंट्रीक मागीर जितले कॉन्स्टिट्युशन आमचे रायट्स आसा पळय, basically in terms of Constitution of India आनी बाकीचे as declared by the United Nation, ताजेर आमचें डिस्कशन जातलें आनी जे कितें आमचे इश्यूज गोंयांत पेंडींग आसा पळय तेय आमी हायलायट करतले। आनी हय, आनी at the end of the day Goa Declaration म्हणून एक डॉक्युमेंट आमचो पब्लीश करपाचो प्रयत्न चालू आसा। तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।